बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या समेत ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सौवे असो. तुमचे सौवे असो. मोगाळ सांजुदाच्या भक्तिकानो आमचो पात्रोन भगेवन सांजुदाच्या या संभ्रमीक मेस्ता मिसाक तुमकां हार्दिक स्वागत. तशेंच आयचे हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आयिल्ल्या आमचे आदले विगाड लोका मागोड फादर लॅन्सी पिंटो हांकांय स्वागत. आयचो संदेश सांजू देवाच्या शब्दाचो खरो पाटलावदार. मोगाळ भाव भयणीनो, 9 दिसांच्या नोवेना उपरांत आज आमी आमचो पात्रोन सांत जुदाचें दबाची क्रेस्ताच्या मिसाच्या बलिदानान भाग घेवंक हांगासर जमल्या. आयची देवस्तुती सांजूद देवाच्या शब्दाचो खरो पाटलावदार हाचे वयर मांडून हाडल्या. सांजू जावन आसा जेजूच्या 12 आपोस्तलां पैकी एकलो, जेजूचो लागशिल्लो सैरो. जेजू खातीर मारतीर मेलो न्हय आसता आमी ताका आस्पत्र्याचो पात्रो निराधारांचो आसरो म्हूण ही मान करता. ताणें ताची जिवीत जेजूचे उतार हेरां थंय परगट करच्यान सीमीत केलें. जेजूच्या आदेशा प्रकार आनी जेजूच्या उतरांचो पाटलाव कर तो जेजूचो लागशिल्लो सीस जावंक पावलो. आज आमी ताचें फेस्त आचरतना तो आमकां जेजूच्या उतरां प्रकार चलोवन ताचें खरें सीस जावन आपोवणें दिता. ताणें आमचेर दाखयल्ल्या सर उपकारांचो आनी काकुळटीचो उपकार बावून एका काळजाची आनी एका मनाची जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक फुडें सरया आनी सांजुदाची कृपा ह्या मिसा वेळार मागून घेवया. आमेन. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आमी मीस पेटयता. आमरोस मोरास हांच्या आत्म्या पासत, तशेंच पिटर मिरांडा हांच्या आत्म्या पासत. बरी भलायकी लाभल्याक देवाक आराधन दितात. ब्रिटो आनी तांचे कुटुंब, तशेंच नोवा कबराल आनी तांचे कुटुंब आनी परत बरी भलायकी पासत आराधन दितात. रायन पेरेरा. सांजुदाच्या मानाक हे आर्गामीस भेटयतात. थॉमस आनी मार्सिन मिरांडा हांचो 25वो काजराचो दिवस ते आचरतात तांच्या पासत. तशेंच हिलरी आनी नथा मिरांडा हांचोय 25वो काजराचो दिवस ते आचरतात. सेंट जुदाक ते आगान दितात. आनी सांजुदान हाटेल्या सर जाण्या पासत थोड्या जाणांनी आर्गान दिलां. हे सकयल पासत आमी विशेश करी आज मागया देवाची नाराळ आशिर्वाद तांचेर येवन दी म्हूण. मोगाच्या भावांनी भयणींनी, आमी सगळीं जाणांक आतां आमी भाग घेता आसतना आमी केली फात्यांचो उगडास करया आनी देवा कडेन आतां बक्षिणे मागया. हांव पाकी आनी सर देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो हांवें जायती मागणां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत सगळ्या गुन्यांनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या स्वर्गस्थळा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूंक आमची पातकां बक्षूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक.
महिमा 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 देवाकून सर्गे आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळिये तो संसाराचे पाप काढताय आमची कागूत तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्याग पवित्रज्ञा संगती देवा बापाची महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थया देवा आमच्या बापा दंडतान वरवीं तुका वळख तुवें आमकां फावो केलें ताच्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक बाबार्थान मानून घेवंक तुका वळखूंक पावंक आनी अशें आख्खे पृथ्वीवेर तुजी पवित्र सभा वाडत वचूंक आमच्या सम्या तुज्या पुता लागीं दोखरो देव तुजे सवय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना विधवींक आनी अनाथांक कश्टिशात जाल्यार म्हजो राग तुमचेर पेटतलो. पयलें वाचप निर्गमन पुस्तकांतलें. सर्वेस्पर मोइजेक म्हणालो, इस्रायलाच्या भुरग्यांक अशें सांग, परक्यांक कश्टी नाकात वा दगदी नाकात, कित्याक तुमी इजिप्तांत परके जावन आसल्यात. विधव स्त्रियांक आनी अनाथांक कश्टी नाकात. तुमी तांकां कश्टिशात जाल्यार ती म्हाका खरेंच बोब मारतली आनी हांव तांची बोब खरेंच आयकतलो. म्हजो क्रोध पेटतलो आनी हांव तुमकां तालवारीन जिवेशी मारतलो. अशें तुमच्यो बायलो विधव जातल्यो आनी तुमचीं भुरगीं अनाथ जातलीं. म्हज्या लोकां पैकी कोणी एका दुबळ्याक रीण दितना वाडीक दुडू दितेल्या बरी करिनाकात. तुमी ताचे कडची वाड घेवची न्हय. तुमच्या पेल्याचो दगलो तुमी आडाव घेतला जाल्यार दीस बुडचे पयले तो पाटीन दिवंक जाय. तो दगलो ताचे एकच नेसाण आनी त्याच दगल्यान तो आपली कूड दामता. ताचे विणें हेर कितें नेसोन ताणें न्हिदचें. तो म्हाका बोब मारीत जाल्यार हांव ताका आयकतलो, कित्याक हांव दयाळ. हें देवाचें उतर. देवाचे उडोवकार.
जगान दिले एक नवें गीत म्हज्या तोंडान घाले आमच्या देवाचे कीर्तने आपले तुझी खोशी करू हांव येता सर्वेस पोरा आपले तुझी खोशी करू हांव येता सर्वेस पोरा देवा तुझी खुशी करूं व्हरतो संतोष म्हाका तुझें धर्मशास्त्र आज अंतस्करणांत गुंडायेत रोंबोन गेला देवा तुझी खुशी करू वतो संतोष म्हाका तुझे धर्मशास्त्र आज अंतस्करणांत गुंडायेत रोंबोन गेला तुझे सडवणेची खरी खबर थोडे सभेत हांवें प्रगट केल्या आपले तुझी खोशी करू हांव येता सर्वेस पोरा आपले तुझी खोशी करू हांव येता सर्वेस पोरा जिवान देवाची सेवा करचे खातीर बॉम्ब्यांक तुमी पाट केली आनी आतां ताच्या पुताची तुमी वाट पळोवन रावल्यात सांग पावलो तेसेलोनिकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वचप भाव भयणीनो तुमच्याच आदायाक आमी तुमचे मदें कशें जियेतल्या म्हूण तुमी जाणात तुमी आमची आनी सोम्याची देख घेतिल्ली आनी कठीण दगजणी तुमी सोंसिची पडली तरी पवित्र आत्मा दिता त्या संतोशान देवाचें उतर तुमी मानून घेतलें अशें मासोदोनियांतल्या आनी आकायांतल्या समेत भोवत्यांक तुमी एक मेलपांत जावन पावल्यात वय सोम्याचें उतर तुमचे सुरवीं मासोदोनियान आनी आकायेन गजत गेलां मात न्हय देवा थंय तुमकां आसात त्या भावार्थाची खबर सोमेच ताच्या कानाक पडल्या ह्या विशयान आमी कांय सांगत जाय म्हणना आमी तुमचे सरशीन आयिल्ल्या वेळार तुमी आमकां कसलो स्वागत दिलो आनी उपरांत न्हीद देवाची सेवा करच्या खातीर ह्या बॉम्ब्यांक सांडून देवा थंय तुमी कशी परतल्यात ह्या विशयान तो लोक सांगत आसा ताणें मेल्ल्यान तो जिवांत उठयल्ल्या आनी येवचो आसा त्या क्रोधान रे आमकां निवारतल्या आपल्या पुता जेजू सर्गींतांव तो येताना मेळोंक तुमी कशी अद्रेकान आसात हें ते उलयत आसात देवाचे उतर हे देवाचे उतर Serves pora JJ Alleluia. Serves pora JJ Alleluia. Serves pora JJ. Serves pora JJ Alleluia. Alleluia. Serves pora JJ Alleluia. Serves pora JJ Alleluia. Serves pora JJ. Serves pora JJ Alleluia. Alleluia.
सोम्या तुझे उतर बाळता सासनिक जिवीत तेला बैता सोम्या तुझे उतर बाळता सासनिक जिवीत तेला बैता मोगा माय पासांगी येमच्या सर्वांग मोगान सांभाळता मोगा माय पासांगी येमच्या सर्वांग मोगान सांभाळता सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया हालेलुया सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो सांत मताय प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या पूण साधूंक ताणें वेगळे म्हूण आयकूंक फारिझेव एकठांय जावन आयले आनी ताका गोंधळाक घालून तांच्या भितरल्यान एकल्यान ताका विचारलें गुरुजी समर्थची व्हडली आज्ञा ती खंयची जेजून प्रतिपाळ केलो सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या जिवाच्या बळान आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर ही सगळ्यांकून व्हडली आनी पयली आज्ञा पूण हिचीच सारकी दुसरी आसा ती ही तुजो करताय तसो तुज्या देवाचो मोग कर ह्या दोन आज्ञाचेर धरलेली आसा सगळी समर्थ आनी प्रबोधनाची शिकवण देवाचे उतर ये वाकणी तुका क्रिस्तो क्रिस्ता सोवे म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो हांवें चिंतिल्लें वो काळ चड तें उरचो ना म्हणून आमी ज्या परिस्थितीर आज आसा ही परिस्थिती बेगीनच्या बेगीन काबार जाचे म्हूण सगळ्यांक भोगता जेन्ना पॅन्डेमीक वायरस सुरू जालें कोवीड-19 त्या वेळार जायत्या मनशाच्या मतींत एक चिंता बसयल्ले हें कांयच न्ही हें चड तें उरचें ना बेगीनच आमकां वखद मेळटलें वॅक्सीन मेळटलें आनी तशें म्हूण चिंतून एक म्हयनो आमी कशें बरी फास्टर केलो ताच्या उपरांत दुसरो म्हयनो गेलो तिसरो म्हयनो गेलो आनी आतां आमी चड आनी चड निराश जावंक पावल्या आमचो भारत देश मात्र न्ही ह्या गांवांत ह्या देशांत तशेंच घडटा एक निराशपण मनशा मदें उपजायला आनी हें निराशपण उपजाताना मनीस चिंता देव आसा की ना देव आसल्यार हे सगळे कश्ट हे अनवार कित्याक आमकां ताणें धाडल्यात सांत जूड आमी जाणा जावन आसा तो पात्रोन निराश जाल्ल्या मनशाचो आनी खरेंच आमी आज निराशी जावंक पावल्या कित्याक 7 म्हयने भर आमकां ही गरजेक येवंक मेळना आमकां जेजूची कूड आनी रगत सेवूंक मेळना आमकां मागणी करूंक मेळना इतलीं वर्सां आमी मागणी करतले हांव ही गरज आसा म्हणून केदाळे येवन ही गरजेक आमी भेट दितले हांव पयसाराक मिसाक येवंक म्हाका जायना आसून दी म्हयन्याचे एका दिसाचे म्हाका मीस मेळटा हप्त्या मदें आयताराचे मीस म्हाका मेळटा तितल्यान हांव हुशार बरी जातलो आनी आसा म्हूण आमी तें अशेंच गृहीत धरलें पूण आतां निजायकी आमकां भोगताय
आमकां ही गरज जायना. आमी आज निराश जावन कित्याक आमी ही गरजे कडेन पावनात. ही गरजे बंद आसात. ऑनलायन विसा आमी आयकतात, मागता वय, पूण तरी ही गरजेक म्हाका वचय जाय म्हूण प्रत्येक व्यक्तीक आज भोगता. आनी हें निराशपण मोगाच्या भावांनी भयणीनो आतां चड आनी चड खूब जाता. कित्याक पासून हें सकट जालां, कोण हाजो जिम्मेदार? आनी हें आसतना सांत जूड आमकां दाखोवन दिता. सांत जुडाच्या जिवितांत आमी पळयता ताका एक उर्बा आशिल्ली. ही उर्बा देवाचें उतार परगट करचें. जेजूनी जाय की कोण म्हणून लोकांक सांगचें. सुवार्ता कितें जावन आसा जेजूची ती वचून आख्या संवसाराक परगट करचें कार्य. आनी ती उर्बा ताच्या मदें आशिल्ली. त्या देखून पर्शिया, मेसोपोटेमिया ह्या गांवांत तो गेलो आनी जेजूची सुवार्ता ताणें परगट केली. त्या वेळार ही जाय की कश्ट आशिल्ले लोकांक आनी त्या कश्टांत वचून तांकां तो शिकवण दिता आनी तांकां तो धैर्य दिता. सांत जुदाचें तुमी चीट वाचलें जाल्यार तांकां तो सांगता विशेश करून तुमचो विश्वास तुमी घट दवरात आनी ह्या विश्वासाचेर तुमचो जिवीत संपूर्ण जिवीत तुमी मांडून हाडस. ताचो अर्थ कितें जावन आसा विशेश करून तांकां सांगता तो पयले सुवातेर तुमी पवित्र आत्म्याचेर विश्वास दवरात. पवित्र आत्म्याचेर. तर पवित्र आत्मो कितें दिता आमकां? आमकां निराश आशिल्ल्या लोकांक धैर्य दिता, बळ दिता आनी आमकां झुजोवंक तो ताचो संगात दिता. दुसरें तांकां तो सांगता तुमी जेजू देवाक व्यंग मारा. कित्याक देव मोगाळ जावन आसा. देवाचो भोग आमच्या काळजांत आसूंक फावो. आनी जेन्ना आमी आपणाकच समर्पण करता, देवाचेर आमी विश्वास दवरता, तेन्ना आमच्या निराशपणान ती आमकां एक उजवाड दिसता आनी तें किरण आमच्या काळजांत दितलें आनी आमचें निराशपण पयस वयतलें. एकलो युवक म्हजे लागीं आयलो आनी दिसांनी म्हणूंक लागलो फादर म्हाका कांयच काम ना, निराश जाला. आनी व्हडली पळया खंय ना खंय तुका कोणी ना तुगेलें खंय कांय काम मेळटलें. आनी 2 दिसां उपरांत ताका एक कॉल आयलें आनी तो म्हाका म्हणूंक लागलो फादर म्हाका कॉल आयला, हांव येता, तूं म्हाका एक लेटर दी, टायप कर. लेटर दिलें, तो गेलो आनी ताची इंटरव्यू तांणी घान गेली. ताका इंटर्नशीप करपाक येयलें, ताका ट्रेनींग प्रोग्रामाक येयलें. म्हणूंक लागलें आतां थोडो वेळ राव. हें उतर आयकताच तो फाटीं आयलो म्हणूंक लागलो आज हांव मस्त निराश जालो. आनी कित्याक असो ना तें म्हाका आपयता म्हणा दिगंट सांगूं ना कितें जातलें काय जातलें. हांवें ताका सांगलें तूं देवाचेर विश्वास दवरता की ना. तो म्हणूंक लागलो वय हांव दवरतां. मागीर ही भावना तुज्या काळजांत कशी आयली? मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जायते फावटी आमी देवाचेर विश्वास दवरता म्हणून आमी फकत सांगता ही तोंडाची उतरां मात पळय हांव विश्वास दिता देवाक. पूण आमच्या जिवितांत जेन्ना कश्ट येतात, आनवार येता, त्या वेळार आमचो विश्वास जेजू घालता. त्या वेळार आमकां कळटा न्ही जाय की आमी देवाचेर विश्वास करता की ना म्हणलें. जेजू जेन्ना आमचेर कश्ट येता त्या वेळार खरी ओळख आमकां देवाची जाता. वय म्हज्या जिवितांत कश्ट आसात पूण देव म्हज्या सांगात आसतना म्हाका कसलीच भिरांत ना म्हणली एक धैर्य आमच्या काळजांत खूब जाय जाय. आनी हें धैर्य मोगाच्या भावांनी भयणीनो सांत जूड लोकांक दितलो. हे कश्ट आसात, अनवार आसात, पण भिये नाकात. जेजू आमच्या सांगात आसा. तो खुर्सार मेळ्ळो पूण 3 दिसां उपरांत तो परत जिवन जावन ताणें आमकां हें धैर्य दिलां.
मोगाच्या भावांनी भयणीनो, तिसरें तांकां तो सांगता, देवाच्या आपुलतेक आशून रावात. कित्याक देवाच्या आपुलते वरवींच तुमकां साश्टीक जिवीत मेळटलें. हें जिवीत ह्या संवसारांत आमी आसतना हें आमी वाटसुरे आमचें जिवीत थोड्या दिसां पासत. पूण आमी ह्या संवसारांत आमकां धाडलां कित्याक ह्या संवसारांत आसतना आमी त्या सर्गीच्या वाटेर पळोवंक आनी त्या दिशेन वचूंक हो काळ आमकां घेवं. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जर आमच्या काळजांत हें सांजुदान बरयल्लें आसा तें आमच्या जिवितांत आमी जर लागू केल्यार आमी आमच्या जिवितांत केदेंच निराश जावचें ना. निराशेची भावना आयल्यार ही तिनं पयस जातली. ह्या ताका झूज करूंक आमकां बळ मेळटलें, सकत मेळटलें. जूड ताचो अर्थ जावन आसा आनंद, जॉय, खुशालकाय. आनी खरेंच मोगाच्या माव भयणी भयणो, आमी खरेंच खुशाल आसूंक जाय. कश्टांत आसतनाय आमच्या तोंडार हांसो आसूंक जाय. थोडे फावटी निराश जाता हांव. जेजू मेल्या उपरांत ते 2 शीस गेले जेरुसलेमांत जावन आपल्या वाटेक घराक. आनी वाटेर वेताना तांची तोंडां सगळ्यांची बावुल्ली तोंडां काडून घेवन गेले परत. आतां कांय फायदो ना आमच्या जिवितांत. मास्तर आमचो गेलो, कितें करया म्हणून. आनी वाटेर तांकां मनीस मेळटा, तांचे लागीं उलयता, तांचे सांगात जेवताना ते मात वळख तांची मेळटा, वय खरोच हो जेजू म्हणून. आनी तांच्या उपरांत तांचे तोंड आसात ते संपूर्ण चेंज जाता. तांच्या तोंडार एक नवी उर्बा दिसून येता. वय खरेंच जेजू जिवीत आसा, आमी ताका पळयला म्हूण परत फाटींच येतात ते जेरुसलेमाक आनी सांगतात शिश्यान, आमकां जेजू मेळ्ळो वाटेर. जेजू आमच्या सांगात आसा मोगाच्या भावांनी म्हणून. तदेयस ताचो अर्थ जावन आसा विशेश करी दया, मोगाळ, कायंड, जनरस. आनी हीच उतरां आमी आयच्या वांजेलांत आयकली. पयल्या वाचपांती आनी तशेंच समातोयच्या वांजेलांती. जर आमी दुसऱ्यांचेर दया दाखयता, ती विधवा आसूं दी, जर तांकां आवय बापूय ना आसलेलीं भुरगीं आसूं दी, कोण गरीब आसा तांकां जर आमी कुमो करता जाल्यार ती जाय की आमच्या जिवितांत खुशालपण आमकां दिसून येतलें. आमी स्वार्थी न्हय, पूण ह्या संकटांती जेन्ना आमी दुसऱ्यां पासत जियेता त्या वेळार आमच्या जिविताचो मकसद आमी उद्देश आमकां दिसून येता. आमचो उद्देश ते दुसऱ्यांक खुशालकाय दिवची उद्देश. आनी ते खुशालपण जर आमच्या काळजान नासल्यार आमकां दुसऱ्यांक दिवंक जायना. तर आमच्या काळजान पयलें आमी खुशालपण आमच्या काळजान आसत जाय. आमी जर खुशीनान जाल्यार आमचें जिवीत दुखेस्त बरें आसलें जाल्यार आमकां दुसऱ्यांक खुशाल बरीत करूंक जायना. तर ह्या पासत आमी मागूंक जाय सांजोदा लागीं. एक काणी आसा, जेन्ना एकलो राजा अबेगार ऑफ एडेसा ताका कोर्ट लागलें आनी ताणें जेजूक धाडून दिलें, सांग तूं एक तुजें पिंतूर म्हजो आर्टिस्ट धाडटा, तो पिंतूर काडटलो, आनी पिंतूर म्हज्या लागीं तूं धाड आनी म्हाका म्हजें कोड वेतलें म्हणून हांव पात येता. जेजून सांजुदाचें एक ताचे कडेन तुवालोकान गेलो, तोंडाक पुसलो, तेजें पिंतूर तेचेर घालें, ताणें सांजुदाक धाडलो आनी सांगलें वच तूं, आनी तो कोडकार बरो जालो. ताका लागून आमी पळयता सांजुदाच्या हातांत काळजाचेर जेजूचें पिंतूर आसा. निराश जाल्ल्या मनशाक सांजूद बरो करता. मोगाच्या भावांनी भयणीनो,
आज विशेष करून मागीर आमी संकटांत आसल्यार कश्ट आयल्यार आमी एक सुरे न्ही जेजू आमच्या सवय आसा सांता बापाचो संगत आमकां आसा आनी सांज जूड आमकां निराशीत केदारांत जावं सोडिना म्हणून हो विश्वास आमी आमच्या काळजांत दवरूंक जाय तर मागीर आमी सर्वां पासत आमकां मेळच्याक सांज जुदाचें बेसांव आनी देवाचें विशेष देण्या वरवीं आमचें जिवीत आमी मांडून हाडटना त्याची कृपा ताचो मोग आमच्या पासून न्ही मुखार हेरांक वांटून दिवंक आमी सदांच खुशाल बरीत जावं देवा लागीं मागीर उबे रावात सत मानता देवाक सर्व देवा बापा सर्व आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या यशाच्या पोटात आमच्या सुम्याक जो पवित्र देवी दर्शन बोलवलो आमकां हृदयात जल्मलो कथा उत्सव चडलो तो मेलो आनी केलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यान परतो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो स्वर्ग बसला थंय आमची आनी सुवित्रो करतलो संतां पवित्रात्म्या कातोलीक पयसुले भक्तांचो याकार आत्म्याचे बक्षाले कुडीचे जीवन सातनाचे जिवीत आमेन कालतेरपणी आनी नम्रतायेन आमी आमची मागणी सर्वेस्परा देवा मुखार आतां दवरिया बापा आमी मागता पवी सभेत भाऊर्जा पापसय बिस्प याजक धार्मीक आनी सर लायक मुखेल्यांनी पावाडतांनी पातयेनी देवान दिल्लें एक वर्तें देणें म्हूण वळखून देवाचें उतर परकडच्यान सांज उदाची देख घेवंक हेरांक बरें मार्गदर्शन दिवंक तांकां तुज्या कृपेन बर म्हूण मागता सांजूत बापा आमा बसो देवा लागीं माग बापा आमी मागता आमा सर्वां पासो आमच्या शेजाराक आमच्या पिरगजेन समाजेन आनी आमच्या परिसरांत दयाळाय दाखोवन मोगान चलोवन गरजेवंतांक सहाय्य कर कश्ट आंगाता वेळार एकामेका आदरसून आनी सुदारसून जियेवं आनी तुवें दिल्ल्या मोगाच्या उपादेशाक कालसावन आमचें जिवीत सारक्या वाटेन मांडून हाडून आमकां तुज्या बेसावांनी बर म्हूण मागता सांजूत बापा आमा बसो देवा लागीं माग आज आमी ह्या पात्रोण फेस्ताचें आचरण करतना आमच्या पिरगस कुटुंबाच्या संध्यांक सदांच कुडीची बरी भलायकी आनी मोतीची शांती लाभय सांज उदान शिकयल्ली सतां आमच्या कुटुंबांनी आमी पाळूं कुटुंबांनी मागणें रजर मोग आनी सेवेचो स्पिरीट चडय आमची कुटुंबां भगवंत कुटुंब जावन रुपीत करूंक तुज्या आशिर्वादांनी बर म्हूण आमी मागता सांजूत बापा आमा बसो देवा लागीं माग हें बेस्त आचरण करूंक येवकारिस्तीच्या मेजा भोंवती हजर जाल्ल्या आमी सर्वांनी ह्या बलिदानाचो खरो अर्थ समजून फाटीं आमच्या घरा वेताना आमच्या हेर भावा भयणी थंय कलतेपणान मोगान आनी सेवेच्या मनोभावान चलोवंक आमकां उदार मोन दी म्हूण मागता सांजूत बापा आमा बसो देवा लागीं माग बापा ह्या दिसांनी कोरोना पिडे वरवीं कश्ट जाल्यांक तूं सांबाळ मरण पावल्यांक ससाचो विशय लाभय जायते जण निराश्रीत जाल्यात जायते जणांक काम ना जेवंक आनी न्हेसोंक ना ह्या व्हड करगंतलें आमकां निवार म्हूण आमी मागता सांजूत बापा आमा बसो देवा लागीं माग ह्या 9 दिसाच्या
नव्याना वेळी विविध पिरगेचे तावन हांगासर येवन मिसाचें बलिदान भेटयलां आनी आमकां बरी शिकवण दिल्ल्या सर याजकांचो तशेंच आमच्या विगार बाब गब्रिएल फादर लियो डिकन लोबो हांचो उपकार बावडून सर सिस्टरांक पिरगस मंडळी सर आमच्या पिरगस घरांक आनी सांजुदाच्या भक्तिकांक सांजुदाचे बरें बेस्त मागतना तांच्यांनी सर्वांच्या वेगवेगळ्या तेसावांचेर तुजें बेसांव घाल म्हण मागता सांजोद बापा आमा बसो देवा लागीं माग मागीर आमी आमच्या खासगी गरजा बसत तशेंच लायकीक गरजा बसत सांजोद बापा आमा बसो देवा लागीं माग मुखार बापा तुज्या मुखार धरून ही मागणी ते मानून घे आनी आमकां जाय आसलो गरजो तूं फावो कर हें मागता क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं म्हज्या भाव भयणी म्हजे तुमचे बलिदान सर पदवीदार देवाक मान तपासणी जावन मागात हे तुमच्या आनंदाचे बलिदान आपल्या मनाची महिमी आमच्या आणि ते पैशाच्या आदायात सर्वस्वर मानून घेऊ सर्वेस्परा भाग्यवंदर भूतान शिमावान जुदान आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान बरोवन ताची सोडवण परगटूंक संतासून आपलो जीव करचलो आनी रोगत वारोयले ती सोडून आमच्या एक काळजाच्या मनशांक कळीत करूंक आमी तुका आतां भेटयता त्या आमच्या सोडणीच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बळ दिवे मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिहेन वाचूया सर्वेस्परा पवित्र सर्व ससनाच्या देवा सर्व काळ्या सर्व ताय आमी तुका दिन वाचूंक पावू हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमच्या सासणी गवळी तुजो हीण तूं केदीन सांडनाय कोण भाग्यवंदर उता वरवीं निरंतरी तूं राखताय तुजी पवित्र सभा चलोवच्या तुज्या पुताच्या प्रतिनिधी तुवें तांकां केलाय आनी तुज्या इंडाचे गवळी तांकां नेमलाय देखो आतां देवता बरोबर सर्गीच्या सर दरबारा सांगाती तुज्या मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता
बापा करून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाचे जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमेज क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट करून ससूंक वयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन पासून तो मोडलो आपल्या शिस्सांक ताणें दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पिंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिल बसलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांच्या भक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक करा भावार्थाचो गोड परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उडास करता आनी हो जिविताचो उंडाण सोडूनची काल सुका समर्पिता तुज्या मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवताना आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता सरेस्पराक हे पृथ्वीच्या विस्तारल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या घेवन बापा ऑस्वर्ड आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या ह्या सती वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरसून मेल्यांक ते आमच्या भाव भयणीचे काबूत कर तांकां तुजे इश्टागतीक मेल्यांक समेस्तांक तुजें परचुळीत मुखामळ पळोवंक काबू कर आम्हा समेसाची दया करून मागता अंकार मर्यादे माय सांगाती भाग्यवन धर्मदूत आनी सर्व काली तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटू दी तांच्या संगात तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या शेजू वरवीं त्या शेजू संगाता त्या शेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्पवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुमेध आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलें प्रार्थना आमी तिरगेन म्हणूया आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्याक जशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या बक्षिता तशें आमची पत्ता मुदोस आनी आमकां ताळमेन पळोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार सरेस रासर वायटांतली आमकां निवारदाय आनी ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आमच्या सुंदर दृश्याची आनी आकांत बरें नत्रेका तर आमकां तुज्या उदारकाकून दिन सर पात्रांतली सुटाय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमेज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतामुळे आनी हांगर हससल्या प्रत्येक आमकां म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या पावर्थेचे दीस घाल आनी तुज्या कुशे बरोबर तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेत आयज राजभर चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं तुमचे सगळे खुशाल भोगी तुज्या मोगाच्या भावनी भयणीनो आमी एकामेकाक शांती दिवया देवाचे संसाराचे पाप करतले आमची कापूत कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची कापूत कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळयात देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सगळीं सुबारली
समयान तुझे दृढे म्हाका भोवना पूण तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली. जाऊन ये मागण्या वेळी आधार लाभून देवपुत्र जाऊन ये
प्रार्थना भोव मोगळा बापा भाग्यवंशी मावन जुदाच्या जैत मरणापासून हो संस्कार आम्ही संभ्रमला तांतून घेतलेल्या तुझ्या पुताच्या महिमेवंत कोडी रक्तावरवी तुझ्या पवित्र आत्म्यान कांबर आणि त्याच्या भाशेन मरोपर्यंत तुझ्या मोगांत आनी सेवेन आमकां तीर करून दवर हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो सद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. मोगचनो ह्या 9 दिसांची ही नोवेना आनी मिसां कोरोना लॉकडावना वरवीं आमी यूट्यूबार घालून पडले. यूट्यूबार हे विकसीत केल्ल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. गेल्या त्या 35 वर्सां हांव हांगासर सांजुदाची नोवेना आनी मिसां बऱ्या तरान चलोवन आसली, पूण ह्या वर्सा कोरोना वरवीं आडखळ उदेली. तरी पूण आमचो विगार फादर गॅब्रियल मारिया हांच्या प्रोत्साहा वरवीं यूट्यूबार हे प्रसार करूंक आमकां साध्य जालें. आज मिसाचे बलिदान भेटयले याजक जावन आसात ते आमच्या फिरगतकारांक वळखीचे ते जावन आसात. फादर लॅन्से पिंटो ते आमचे आदले विगार आनी जायतो वावर हांगासर केला. दुबळ्या धाकट्यांचो मोग केला ताणें ह्या फिरगजेंत तांचो वावर दिला. जागृती केंद्रांत तशें इस्कालांत आनी फिरगजेंत ते आतां माहीम नित्यादार मायांच्या फिरगजेंत विगार जावन वावर करन आसात. ते हांगासर तवळ तवळ येवनूच आसात. आतां तांचो मोग आसा. ते आयिल्ल्याक तांकां हांव तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन फिरगतकारां तर्फेन गोंयकारां तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या फादर गाब्रियलाक विनंती करता तांणी एक फुलांचो तुरो तांकां दिवन सन्मान करचे खातीर. देव बरें करूं. तशेंच आमकां कोंकणीक सहकार प्रोत्साहन आनी केदारारी पाठिंबो दिवन आसले आमचे विगार फादर गॅब्रियल मारिया ते आतां कोंकणी उलोवंचे प्रयत्न करना आसात. म्हणटात बेगीनच कोंकणी भाशेन हांव मीस भेटयता म्हणून. ते भोव वरबेवंत आनी क्रियात्मक याजक जावन हांगासर वावर करन आसात. 6-7 वर्सां जावन हांगासर ते वावर करन आसात. तांकांय तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. गोंयकारां तर्फेनी हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां एक आमच्या मोगाची काणीक जावन ल्हानसो एक फुलांचो तुरो दिवंक हांव विनंती करतां. मार्गारेट पिंटो ही आमची लितुर्जीक सेक्रेटरी तेणे मुखार येवचें. देव बरें करूं. तशेंच हांव सर्वांचो उपकार बावडटां आमकां कुमक केल्ल्यांक. प्रत्येक तरान गोंयाच्या संद्यांचो जुलियाना मेर्सेन सेवरीन आनी हेर संद्यांनी आमकां गायनान कुमक दिल्या. तशेंच ह्या 9 दिसाच्या नोवेनाक आनी आईच्या फेस्ताच्या मिसाक लितुर्जी तयार केल्या. ग्रेसी तावरो, मार्गारेट पिंटो, फ्लोरा डिसोजा आनी तशेंच सर पात्र घेतलेल्या सर वाचप्यांचो हांव उपकार बावडटां. सांगाताच आमकां 9 दिसाच्या ह्या नोवेनाच्या दिसांनी व्हिडिओ रेकॉर्डिंग करन आनी आज फेस्ताच्या मिसाक व्हिडिओ रेकॉर्डिंग करन यूट्यूबार घालूंक आमकां
सहकार केल्ल्या दोगा तरणाट्यांचो आनी मुखार येवन फुलांचो तुरो घेवंक हांव विनंती करता. पयलो जॉयबीन रॉड्रिक्स. तशेंच आनेकलो गॅरी चेट्यार थंय हांगासर आसा, ताणें मुखार येवचें. तुमच्या सोमेस्तांचो हांव परत उपकार वाडून म्हणजे 2 उतरां अखेर करता. देव बरें करूं. मोगाच्या भावानो और बहनिनो और उसकी बात सुनो. हमारे पैरिशनर और कुंगनदारा में बहुत काम करते हैं और कोंकणी मिस्सा हमारा पैरिश में संडे सकाळी 7 वाजता गोयर कोंकणी गोयर जॉन मस्करिनास. हमारा पैरिश में कोंकणी लोगों को एक साथ लाकर ये कोंकणी मिस्सा भक्ति से प्रार्थना करने के लिए बहुत मेहनत करते हैं और बहुत काम करते हैं. और ये 9 डेज नवीना में मैं उनसे बात किया है. मेरे को कोंकणी मास के लिए मदद चाहिए, रीडर्स और सिंगिंग और सब अरेंजमेंट सब आप मेरे को मदद करना है. मैं रिक्वेस्ट किया था. जॉन मस्करिनास ने बहुत मदद किया है और रोज आके रीडर्स को चुन के और ये रिकॉर्डिंग में ना गीत वगैरह सब ने काम किया है. इसलिए वी वांट टू थैंक जॉन मस्करिनास on behalf of our Konkani speaking parishioners and the parish. Thank you so much and may God bless you. मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो, जर याकासा तर्फे आणि रिगासा तर्फे तुमका बरे फीस्ट मागता. Happy feast to all of you. God bless you and all your dear and your ones. Thank you so much. Thank you. म्हाका हांगा एक दिसा बलिदान भेटोवंक आमंत्रण दिल्ल्याक फादर गेब्रियल किर्गीज पादरी, आमचो ह्या किर्गीज दिसो, तशेंच फादर लियो आनी सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा मागता. दराळ अशें सेंट जुदाची बरें फेस्त तुमकां आनी अशेंच आजत बरें रावात आनी बेगीनच आमची इगर्जी दारां उक्ती जातली म्हूण ह्या विश्वासान आमी मागता सदांच. देव बरें करूंक म्हाका अवकाश दिल्ल्याक सुमेस्तांक. सांज शिवरा मारिपात सर्वदा देव तुमच्या बेसांक घालूंक बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. आमीन.